my leader wants me to. Okay, all right. इस तरह की एक्टिविटी फिलहाल मीटिंग में है। एक क्या लगता है फिलहाल माहौल हम जीत जाएंगे। पता नहीं, मैंने देखा नहीं। बाबा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचा विजय झालेला तुम्ही किती सांगू शकता म्हाका सांगा कितें कारण आसा की बाबा परत तुम्ही संधी दिता, कितें कारण आसतलें? त्याच्या लिडर जावपाक शक्य ना आणि ह्या फुडें जावचो ना सगळ्या समाजाच्या लोकांक गेलो ताकद बाबा कसा आयज तो सगळ्या समाजाच्या लोकांक गेलो बाबा एकजूट राहून सगळ्या बाबाची भय करतलो इतके म्हणजे म्हणणे तुम्ही सांगू शकता आम्ही पण सांगू शकता बाबाचो लिडर हांगा आमकां वाळपय मतदारसंघात केन्ना मेळचो ना आणि सीएम जावचो ह्या गोंयच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन आणि बाबा सीएम जाल्यार तुझे आमचे गोंय सुदारतले सगळ्या जनतेक बारीक लोकांक मोठ्या लोकांक सगळ्या बाबा सारको लिडर आसतो आणि हो आमकां सगळ्यांक सीएम जावचो हेच आमी जनतेला मागता